राजे पोहराक पूर्वी देऊन आणखी एक ताजी लौकिक अशी कविता टाळ्यो. तांच्यानी उलोवपां केली, तांच्यानी उलोवपां केली आनी आमी वर्सा निमा प्रमाणे फकत ताळयांचेर ताळयो मारल्यो. तांच्यानी उलोवपां केली आनी आमी वर्सा नेमा प्रमाणे फकत ताळयांचेर ताळयो मारल्यो. ते उलोवपां करीत गेले, आमी ताळयो मारीत गेले. म्हाकाय दिसले उलोप करचे, म्हाकाय दिसले उलोप करचे, ताळयो मारून घेवच्यो, देखून हांवें उलोप केले. पूण तांच्यानी ताळयो तर मारल्योच ना, पूण ताळयेर मात खूब खूब कितें शेवटून मारले.